जस्ट एक वर जालें आमी जोरून गेला गेलो सॉरी हय तेगे गेलो त्या बंधाऱ्या लागून ह्या शेतांक उदक पडटा सदस्य अंकी जाले तुमच्या आतां शेताक कितें जालें म्हणल्यार आज ह्या दिसाक खुबसो पावस पडटा सारको आनी हें आमगेलें शेत हेजी कमीत कमी आमची एक खाणेचें शेत आसा तें तुमी पळोवपाक शकता हें कशें कितें जालें तें सामकें आमगे चरी घातलेलो ह्या शेतांत तो फुल्ल व्हांवून गेला आनी मेन म्हळ्यार थिंग सकयल बांदारो आसा त्या बांदाऱ्या रिटर्निंग वॉल ना तेका लागून तें उदक त्या बांदाऱ्या झाड लागता जावं रूख लागता तें कितें लागता आनी तें उदक फाटी येता आनी सगळें आमच्या शेतांतल्यान वयता तुमी पळोवपाक शकता हिंगा आमगे चरी घातलेलो चरी गेलो सगळें गेलें भाट पळय भाट तुमी पळोवपाक शकता भाटाक केळी आसल्यो सगळ्यो उडोवन गेल्यो एक म्हळ्यार आमी मागता सरकारा कडेन हें की हिंगा कितें तरी एक रिटर्निंग वॉल घालात जाल्यार अशी कितली आतां हें सगळें बांदाऱ्या लागूनच हें उदक फुकता म्हणटा तूं ब्लॉक जाता हें सगळें आतां हय बांदाऱ्या लागून उदक ब्लॉक जाता हांगा तें आमकां हिंगा रिटर्निंग वॉल जाय रिटर्निंग वॉल आतां तुमी पळोवपाक शकता हांगा हे कितलें सामकें न्हंय जाल्या एक बारीकशी न्हंय आहा ती सामको दरी जालो सारको हांगा आतां हें चोरे घातलें हें सुरवात आसा आनी जर तर फाल्यां तर सगळें रोवन तर हें जालें जाल्यार फुल्ल लुकसाण जातालें तुमकां लुकसाण हें आमकां फुल्ल लुकसाण आतां चरी घातलो आसता तो कमीत कमी आतां एक खाणे शेतां तुमी पळोवपाक शकता कितले चरे घातलो आसता तो सो त्या फुल्ल काबार जाला आनी आमचे सगळे जर व्हांवून गेले आसा तुमी पळोवपाक शकता सगळे WRD कडेन आमी मागता ते रिटर्निंग वॉल जे सरकारान मागता एक आमची एक रिटर्निंग वॉलाची आमची एक सुविधा करून दिवची आनी तो बांदारो नाल्यार तो काडपून सकयल तरी खंय तरी घालूंक शकता तुमी कित्याक ह्या बांदाऱ्या वच केल्यार सदां आमकां त्रास जातलो मागीर ह्या बांदाऱ्याचो तुमकां गिमा फायदो जाता काय कितें ह्या हेजो ना फायदो जाता अशें म्हण न्हू फायदो जाता तो पूण कितें मेन म्हळ्यार रिटर्निंग वॉल ना न्हू तेका आतां जेन्ना पावस वयता तेन्ना हे बांदारी घालता फुगयता उदकाचे आमकां सोय जाता आमी पोरसून एक सायडीन त्या सायडीच्यान फायदो जाता आनी ह्या सायडीच्यान लॉस जाता तुमकां मेन लॉस कित्याक हेका रिटर्निंग वॉल ना न्ही रिटर्निंग वॉल आसता जाल्यार हें अशें करून जावचें नासलें रिटर्निंग वॉल जाय न्हू हेका मेन म्हळ्यार हें जाय तेका तुमी पळोवपाक शकता कितें तें